सम्राट क्लब फोंडा आणि भास्कर इंडस्ट्रीज हाच्या संयुक्त विद्यमानान आम्ही एक 25 मे 2025 ह्या दिसा संगीत सभा आयोजित केली आसा। हातून मुख्य कलाकार आसा विश्वजीत मेस्त्री आणि तांचे साथीदार, तसेच दुसरे कलाकार आसा बाळकृष्ण मराठे आणि तांचे साथीदार। हो कार्यक्रम भास्कर हॉल ढवळी फोंडा हांगा जातलो। ह्या संगीत सभेत नाट्यगीत, भावगितां तशेंच भक्तिगितां ही गायल्ली वतली। फक्त सम्राट क्लब का आणि कोणाच्या सहकार्यान हो? सम्राट क्लब आणि भास्कर इंडस्ट्रीज हाच्या संयुक्त विद्यमानान हो कार्यक्रम आयोजित करतले। भास्कर इंडस्ट्रीजचे मालक मोहनदास गोखले हांणी हो कार्यक्रम म्हटल्यार स्पॉन्सर केल्लो आसा। आमच्या प्रेसिडेंटान सांगल्या प्रमाणे हो कार्यक्रम 25 तारखेक भास्कर हॉलांत जावपाचो आसा आनी तातूंत मुख्य कार्यक्रम आसतलो तो श्री विश्वजीत मेस्त्री जो कलाकार आमच्या संगीत सिताराचो विनर आशिल्लो ताजो कार्यक्रम जातलो। अंदाज दुसरो कार्यक्रम आमचे बाळकृष्ण मराठे हांचो। अंदाज कितल्या वरांचो प्रोग्राम तुम्ही प्लॅन केला? 5:30 सुरू जातलो, उद्घाटन जातलें आनी 5:45 ते 6 पर्यंत हें जातलें, सुरू जातलें 6 ते 8:30। हो कार्यक्रम मोफत आसा काय कितें पास बी अशें कितें केल्या? तो फ्री आसा आनी सगळ्यांनी आमची सगळ्यांक विनंती आसा की सगळ्यांनी आमच्या आपल्या फॅमिलीक आनी नातेवाईकांक आनी मित्र परिवाराक घेवन ते कार्यक्रमाक हजर रावचें आनी ताका शोभा हाडची।